भाग्यवान कुर्साचे कुरवे कुरवे निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करूनच जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताच्या माया अंकार मरे मरे फात सासण्याचे जिण्याचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरी फात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आणि सदा सर्वदा आमेन. मगाच्यानो 357 दिसाची हे वर्ती भासवणी जावन आसा. उतार म्हणटा की इजाया प्रवादी पुस्तकांत 40 ओळी 29 आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 29. आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार. हो म्हयनो तुमी थकोंक नजो. ह्या म्हयन्यात तुमी थकोंक नजो. कितले कश्ट येवं दी, कितली बेजार येवं दी, कितली अस्कत येवं दी, केदी व्हडली सलवण येवं दी, थका नाका. उतार म्हणटा आज बाबर सांगाता म्हणया थकलेल्यांक तो सकत दिता, थकलेल्यांक तो सकत दिता, थकलेल्यांक तो सकत दिता, थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोलनातल्यांक तो घटाय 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 दिता, थकलेल्यांक तो सकत दिता, थकलेल्यांक तो सकत दिता, थकलेल्यांक तो सकत दिता, थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोलनातल्यांक तो घटाय दिता, बोलनातल्यांक तो घटाय दिता, बोलनातल्यांक तो घटाय दिता, बोलनातल्यांक तो घटाय दिता, थकलेल्यांक तो सकत दिता, थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोलनातल्यांक तो घटाय दिता. बोलनातल्यांक तो घटाय दिता. अनेक उतार म्हणटा की उत्पत्ती पुस्तकांत 12 वळी 2 हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपजयतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्ते करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. तूं जातलो एक आशीर्वाद, तूं जातलो एक आशीर्वाद, तूं जातलो एक आशीर्वाद, तूं जातलो एक आशीर्वाद. आशीर्वाद. हे दोन संगती ह्या दोन देवाचे उतार ह्या म्हयन्यात बापूर उडास करया. एक आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 29 सकत नातल्यांक तो सकत दितलो. ह्या म्हयन्यात जांफळ कितले तुमचे सकत उणें करून देवसर प्रयत्न करून दी, देव तुमकां सकत दिता. मनशाच्या थोड्या उतराद्वारे नेगेटिव्ह उतराद्वारे तुजी कूड करगाता जांफरो. देवाच्या बळवंत उतराद्वारे तुज्या कुडी परतून बळ घटाय सकत मेळटा. कालच्या हांवें टेस्टिमनी म्हणलें हे भुरगे म्हणा लागले की एकच संवसारी मोगा आशो 2 वर्सांच्या एक राती म्हजी कूड सगळी कांपोवंक जाली, खरगोवंक सुरू जाली, वचून सुसायड करया, जीव काणया, जीव काणया, जीव काणया म्हूण बगले. देवाचे एकच पॉझिटिव्ह उतराद्वारे म्हज्या मगाचेर त्या उतरां सगत आसा. म्हजें मायंड क्लीन जालें, म्हजे कुडी परतून नव्यान घटाय मेळ्ळी. सगळे पास्ट घडीत विसरूंक सकत पदवी करपा मेळ्ळी. ह्या म्हयन्यान म्हज्या मगाचेर खंयची घडीत येवं दी, खंयचेय उणेपण अस्कत येवं दी, केदे व्हडले समस्या तुजेर येवं दी, तुजो देव तुज्या पक्षान आसा. तुजो देव तुका राखता आनी सांबाळटा. तुजो देव हर एका अनवरतान विघ्नातान
तुका सांबाळून व्हरता कित्याक तो तुजो मोग करता. परतून वाचचे आमी आयसाया चॅप्टर 40 वर्स 29 आमकां तेच उतार म्हणटा पळया अपुरबायन म्हणटा की आमकां त्या उतरान जीव आसा आनी सकत आसा म्हणटा की पळया थकलेल्यांक तो सकत दिता बोळणातलेल्यांक तो घटाय दिता. ह्या म्हयन्यान खंयची बोळणातल्या परिस्थिती तो पडटा जावं फुरो इवर खंयची अवघड अनवर येवंक साध्य आसा जाल्यार तुजो देव परतून तुका म्हणटा की बोळणातलेल्यांक तो घटाय दिता. घटाय त्या तरी आज देवा अर्घा दिव्या म्हयन्याचो पयलो शुक्रार सगळो एंटायर एप्रील म्हयनो आशिर्वाद असो बेसांव असो कुरपेस जावं दी. त्या ह्या म्हयन्यात जायते फंक्शन आसा काजार आसात आनी कितें सगळें आसा जाल्यार तांतूं देवाचे उतार विसर नाका. देवाचे सदांच तुमच्या मोतयेन दवरा वाचा एटलिस्ट ल्हान व्हिडिओ सकाळी पळया आनी एक देवाचे उतार तुवें जिखोवंक दवरूंक जाय. तेच देवाचे उतार सगळो दीस तुका चलोवन व्हरता आदार दिता बोळ दिता कृपा दिता कित्याक एकच उतरां सकत अशें संवसारांत देवाच्या उतरां त्या देवाचे उतार तुमच्या मोतीन सदांच कांचोवन दवरून घ्या. पण आज देवाच्या तो म्हयन्याच्या पयल्या शुक्राराक आज आमकां म्हणटा की पळया प्रवर्ब चॅप्टर 10 वर्स 22 म्हणटा. प्रवर्ब चॅप्टर 10 वर्स 22 म्हणटा की सर्वेस्परचो आशिर्वाद ग्रेस काय हाडटा. वापरबान म्हणटा की सर्वेस्परचो आशिर्वाद ग्रेस काय हाडटा. वावर ती कांयच वाडोवंक शकना. वावर आमी करता मात्र म्हणजे मग न्हू हांवें एक टेस्टमनी आयकल्ली जायती टेस्टमनी थोडी टेस्टमनी बायबल वर्साचेर ताणें दिला कित्याक म्हळ्यार देवाची उतरां ती परतून नवी जाल्यात देवाच्या उतरां ती बळवंत जाल्यात देवाच्या उतरां तांचे सगळें उणेपण पयस केलां. देवाच्या उतरां जें कितें पाटले घडिल्ली घडिता सगळी त्या उतरां डिलीट जावन एक नवें सक्त्यान ती बरला. एक व्यक्ती म्हणलो की हांवें बऱ्या बँकांत मॅनेजर जावन आसा जायते वर्साचे एक्सपिरियन्स म्हाका आसा कळीत ना फाटल्या 2.5 वर्सां सोलवणी हाडल्या पयशे 1 रुपया म्हज्या घरांत उरना. म्हजी बायल टिचर त्या जाणा भुरगे शिकतात जाल्यार कितें जाल्यार कळीत ना टोटली लॉस. मागीर आमचे खंत आनी बेजारे पळोवन एकल्यान म्हणलें की पळय कितेंय कोणेंय तुमकां कितें केलां कित्याक म्हणल्यार फाटल्या 2.5 वर्सां पळयता तुमच्या मुखां म्हळ्यार बावल्या बरी आसात. फाटल्या 2.5 वर्सां आमी पळोवन आसा तुमी खंतीन आसात. फाटल्या 2.5 वर्सां जावन तुमी समाधानान नात. कितेंय तुमकां कोणें केलां प्लीज एक चॅक करा. आमी बाबार्थी एंटायर कुटुंब सदांच मागणें करता मागण्याक आनी हाका संबंध ना म्हणून आमी आमचे प्रॉब्लेम न्ही मागणी आमी करता. आमी देवाची वळख आमकां आसा आयतारा मिसाव येता सदांय मिसाव येता आमी सदांच सांजेर एक मुक्काल 45 मिनिट्स मागणी करता आमी ताका आनी हाका संबंध ना. आमचे प्रॉब्लेमांचे समस्या आमी विचारच्यान कितें प्रॉब्लेम्स आसा जायते फावटी आमी म्हणटा आमी मागणी करता आमी देवास्पणान आसा आमच्या आयिल्ल्या समस्या खातीर आमी कोणा लागीं विचारच्यान खंय गेल्ल्यांत कितें प्रॉब्लेम्स आसा म्हूण चिंता. तशेंच हे कुटाम गेले एकल्या कडेन गेले सुमार 25,000 खर्च केले. ताणें म्हणलें सो 2.5 वर्सां जावन तूं बँकांत मॅनेजर बरें नांव आसा तुका आनी तूं बरें हुद्द्यार आसा तुका सकयल घालेचें म्हूण कोणेंय केलां. ते कुटुंबाचें नांव सांगलें. हांगा दसपर जाली इतल्या बरें कुटाम आमचे म्हजो भाव म्हजी भयण इतल्या बरी मनशां कशें ती म्हाका करूंक शकता. मागीर बायल म्हणाले ताकाच सांगचें कुटुंबा कोणा पातया नाका म्हणून. आतां कळ्ळें तुका तुजो भाव तुजी भयण वयर दवरले आतां कळ्ळें तुका. बट ह्या व्यक्तीक समाधान ना. घरान परतून घुसपडाय वाडली झगडी वाडली गोव बायलां मदीं व्हडली झगडी सुरू जाली. तुजो भावान तुका आमचे बरबाद केले भयणीन आमकां बरबाद केले झगडी वाडोंक लागली समाधाना भुरगीं ते 10 वर्स जाली. म्हज्या मोगाचे न्हू तांतू मदले दू एका चेड्याच्या फ्रेंडशिपान पडले आनी केस्तां वाडोंक लागली. परतून आनेकल्या कडेन गेले आनी कोणें कितें म्हणलें लास्ट एक दीस ह्या सका कडेन गेलो आनी म्हणा लागलो की फादर मस्त समस्या आसा कितें करचें ह्या साक म्हणून कांयच भिया नाका देवाच्या उतराचेर पातयेनी दवर सदांच देवाचे उतर वाच आसतो कर बायबल ते कर तुज्या घरा. खंयचो खोटो आत्मो आयला अब्दू आनी खंय विसरूंक वचनाका कोणा लागीं खंयचो आत्मो आयला तुज्या घराक सोड भायर वयतलो. आमचो देव समाधानाचो घुसपडायचो देव न्हय. कोरिंथराच्या पहिल्या पत्रांत म्हणटा की आमकां आमचो देव समाधानाचो देव जावन आसा घुसपड गायचो न्हय. एकडे वाचया म्हणल्यार 1 कोरिंथियन चॅप्टर प्रत्येक तरान देवाचे तर म्हणटा आमकां आयचे आसा कित्याक देव कन्फ्यूज करचो देव न्हय. देव आमकां सकयल घालचो देव न्हय. देव आमकां अस्कत घालचो देव न्हय. हर एक दीस देव
आमकां उदरगती पावयतलो जावन आसा हर एक दिसा देव आमकां आदार दितलो देव जावन आसा एकडे वाचया आमी कित्याक देव घुसपडेसो देव देव घुसपणेचो देव न्ही बगार समाधानेसो समाधानाचो देव ह्या जगान बापूर मागले आनी प्रत्येक तकले हातून मागले बाबा आज तो घरा बायबल वाच आनी सदांच बायबल वाचून सुरू केल्या व्यक्तीन तिसरा दिसा आमचे लिंक ताका मेळ्ळे आनी सकाळी मॉर्निंग व्हिडिओ ताणें पळोवंक सुरू केलो एंटायर कुटुंबान मागणें करूंक सुरू केलें आनी पश्चाताप पावली तांच्या जिवितांत कितें जालां तर सगळ्या कुटुंब सुकुमसाद जाली 7व्या दिसा धूव येवन म्हणाले डाडा हांव वाट चुकोवन गेली म्हाका बक्षी हांवें सगळी ती लायन सोडला म्हज्या मगाच्या न्हू प्रत्येक ह्या भावान दिले टेस्टिमनी सुमार 4-5 म्हयन्या उपरांत एपडी मेळ्ळ्या वेळा ब्रदर कांयच 1 रुपया म्हजो आनी म्हज्या बायलेचो उरानातलो आतां आमी आनीक सुवात घेतल्या आसा देवान हर एक पयशे उरयला कित्याक म्हळ्यार देव विस्वासी 1 घंटो आमारीच्या मागीर कंटिन्यू देवाच्या उतरांत ती बळवंत जावन आसा भुरगीं कुटाम हर एक जाण देवाच्या उतरांत ती जिवंत बळवंत जावन आसा त्या खातीर आज म्हणटा सर्वीस पासून आशिर्वाद ग्रेस काय हाडटा एक आशिर्वाद जायचे आशिर्वाद नासतना कांय करूंक जायना की ती व्हडली म्हजी कंपनी आसूं दी जावं फॉर 50 एकर लँड आसूं दी देवाचो आशिर्वाद इम्पॉर्टंट जावन आसा देवाचो आशिर्वाद ना 50 एकर लँड आसूं दी जावं 100 एकर लँड आसूं दी तातूंत कितेंय गेल्ले वयर जाला जेनेसीस चॅप्टर 26 वर्स 12 and 13 म्हणटा की कोण इसाकान ज्या प्रदेश बिवंपली त्याच प्रदेशात 100 वांट्यांनी ताणें आशिर्वाद जावन घेतले त्या वळेन म्हणटा की देवान ताचेर आशिर्वाद घालो देवान ताका आशिर्वादीत केलो त्या खातीर आशिर्वाद आमच्या जिवितान इम्पॉर्टंट म्हाका 4 भुरगीं अशी इम्पॉर्टंट आसा वय जाल्यार 4 भुरग्यां देवान आशिर्वादीत करचो इम्पॉर्टंट जावन आसा म्हज्या भुरग्यां हायर स्टडीक जावं फ्रो UK गी जावं फ्रो म्हज्या अमेरिका गी ऑस्ट्रेलिया धाडला वय जाल्यार म्हज्या पयशान धाडल्याचे वर्ते म्हज्या भुरग्याचे देवान आशिर्वादीत करूंक जाय त्या खातीर हर एक दिसा मागोंक जाय सोम्या म्हज्या पुताचेर सोम्या म्हज्या धुवेचेर सोम्या म्हज्या घोवाचेर सोम्या म्हज्या बायलेचेर म्हज्या बिजनेसांत तुजो आशिर्वाद देवय मनशाचो न्हय तुजो आशिर्वाद सोम्या तुवें म्हाका आशिर्वादीत करूंक जाय हर एक दिसा म्हाका कितें करच्या पयलें सोम्या हे हांवें करया एप्रील म्हयन्यांत सोम्या हांवें हो बिजनेस घालयत गी सोम्या हांवें दुबे वचयत गी ना कुवेट वयचें गी सोम्या तूं म्हाका सांग हरी देवाचो ताळो आयकया कित्याक देवाचो ताळ परतून म्हणटा की सिराक चॅप्टर 39 वर्स 22 म्हणटा की ताचो आशिर्वाद बरोवन वमता त्या न्हय बरी ताचो आशिर्वाद बरोवन वमता त्या न्हय बरी म्हणया आमी ताचो आशिर्वाद बरोवन वमता त्या न्हय बरी म्हणया ताचो आशिर्वाद बरोवन वमता त्या न्हय बरी परतून म्हणया ताचो आशिर्वाद बरोवन वमता त्या न्हय बरी आमचो हात आमी एकडे उक्ते दवरया दोळे आमचे दांपया आज ताचो आशिर्वाद बरोवन वमता त्या न्हय बरी पवित्र आत्म्या म्हजे देवोने तोच पळयत आमी सकत आमचे देवने चित्र मागया सारकेची सकत आमी अनुभव करया तो पवित्र आत्मा तुका गायड करूं दी लीड करूं दी सगळो म्हयनो तो पवित्र आत्मा तुका चलोवन व्हरून दी तुजी जाणवां इम्पॉर्टंट न्ही तुजी ग्रेस काय इम्पॉर्टंट न्ही पवित्र आत्मेची सकत इम्पॉर्टंट जावन आसा इम्पॉर्टंट तो देव फॉर एवर जावन आसा दोळे आमचे दांपया हात आमचे उक्ते दवरया आनी म्हणया वेळा पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवो तुये आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवो तुये आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवो तुये आत्म्या हे पवित्र आत्म्या आमचे देवने दैविक आत्म्या आमचे देवने तुझ्या भोदव्यान आमकां भरयचे दिसा आमची उण्या पळोवन नसतके गांवची भिरांत आमचे तोंड पळय सलवणी नेगेटिव्ह थिंक चिन्ना सगळी आमचे तोंड भायर घाल पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवो तुये एक घडी आमचो हात उक्ते दवरया हर एक म्हयन्यान तुका नेगेटिव्ह चिन्ना तुका सकयल घालता जावं फुरो भक्तीपणाच्या जिवितांत तुका दंड ओडणी येता आसा जावं फुरो भक्तीपणा जिवितांत तूं खावचें तें आसा जावं फुरो
त्या दाळा देव मुझे मागणे ऐकता भरोसो दवन राव. अब्राहमाक देवान बासयले उतार प्रायेचेर देवान ताका भुरगे दिवना गी. तो देव विश्वासी नाही गी. आज देव विश्वासी वेट करून राव, पेशन्स रावया. म्हणजे जे किती आमच्या जिवितांत घडला सगळं डिलीट कर. देवाचेर पात्यरलो व्यक्ती तो केदीस सकयल पडचो ना. देवाचेर पात्यरलो व्यक्ती तो केदीस निराश जावचो ना. देवाचेर पात्यरलो व्यक्ती तो केदीस कष्टाक वळख जावचो ना. आज माग्या आयले कष्ट, आयली दंडोळणी, आयले उणेपण, आयली अस्कत काय वर्ती नाही. तुका उंच उबारतलो, परतून तुका बळवंत करतलो तो देव विश्वासी आणि दयाळ जावन आसा. मोगाळ जेजू ह्या लायनी कितली भावणी पिडेस्त आसा. आज तुमच्या घरा खंयचे कार्य आसा सोम्या तांकां दंडोळोवंक दिनाका. सोम्या कोणाचें ऑपरेशन आसा तुंच तांकां धैर्य दी, घटाय दी. सोम्या आज कोणाचें एडमिशन आसा, इंटरव्यू आसा, तशेंच तुम्ही भायर वचून ट्राय करता आसता कावच्यो आसा. सोम्या जायना म्हणले चिंताप, कितें जाताय म्हणले चिंताप तांच्या मतीन. सोम्या तूं ताका घटाय दी, बळ दी, सगळ्यांतला पळय जेजू सगळ्यांक आसा त्या बाबडीच्यो गरजो तुज्या हातान समर्पित कर. तांच्या भुरग्यांक, ताच्या कुटुंबाच्या सन्यांक, पिडेस्तांक, जण एकल्यान तुज्या मुखार उबारता. तूंच तांकां आयची भलायकी दी, बळ दी, कृपा लाभय. सोम्या आज म्हणी कितें तरी मेळटा गी म्हणून ती राखोन आसा. धन्या तुज्या उतरान जीव आसा, सगत आसा, पदवी आसा. आज तुंच ताच्या आदारा पाव म्हणून दोनी हात वयर बर म्हणया वेळार पवित्रात्म्या दैविक आत्म्या देव तू ये. आत्म्या ये पवित्र आत्म्या आमच्या जीवितात देवाने आमकां स्पर्श कर. पवित्र आत्म्या सगळ्या बंधना बंदकडे सुटकाला पळय. सर्गीच्या आत्म्या आमकां नवी कर. प्रत्येक एप्रिलाचो म्हयनो आशिर्वादाचो, बेसांवाचो, कृपेचो जावं दी. दैविक आत्म्या आमचे देवाने, दैविक आत्म्या आमचे देवाने, दैविक आत्म्या आमचे देवाने तुझ्या सत्यान, तुझ्या पदवेन, तुझ्या ध्यानान आमकां भर पवित्र आत्म्या, भर पवित्र आत्म्या, भर पवित्र आत्म्या. दैविक आत्म्या देव तू ये. मगाचे न्हू 2 टेस्टिमनी, एक लाईव्ह टेस्टिमनी आमी आयकूया आनी देवाक आमी अर्घा दिवया. माझे नाव मिलियन डिसोजा, हांव बिरोंडे गांवांतलो, कन्नडी वाड्यांतलो. पयले सुवातेर जेजू गार्गा, प्रेज द लॉर्ड. म्हाजी टेस्टिमनी अशी आसा, 2021 ऑक्टोबर म्हाका सिवियर कोवीड जालेले. हांव एक डायबिटीक पेशंट आसा, हाय ब्लड प्रेशर पेशंट आसा. तेचे अतिरिक्त म्हाका किडनी ट्रान्सप्लांट जालेली आहा म्हाजी. आनी जावन म्हाका इतके सिवियर कोवीड जालेले, डॉक्टरान गॅरंटी दिवंक नासली. डॉक्टरान सांगलें की हो वाचचो ना. तर म्हाज्या बायलेन ब्रदर प्रकाशाक फोन केलो. तेणें ताका एक देवाचे उतार दिले आनी ते उतर ते रिपीट करीत रावले. आनी मागीर म्हाका बरेपण आस्ते आस्ते येवंक लागलें. 1 म्हयनो ICU आसलेलो आनी मागीर म्हाका बरेपण मेळ्ळें आनी हांव साल्वार जालो. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हांव विल्मा मोगाळ नाडतावन. हांव म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्या पश्चाताप पावता आनी सॉरी जेजू म्हणटा. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव आनी म्हजी धूव सदांच ती देवाची उतार रिपीट करनासल्ल्यान हांवें म्हजे दुवेक B फार्म जाल्ल्यान तो M फार्मान बरो कोर्स मेळचे खातीर मागिल्लें. देवान ताका बरो कोर्स फावो केला. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. शिकवण जाल्ल्यान बऱ्या कंपनीन ताका बरें काम मेळूंक मागिल्लें. आतां ताका बरें काम फावो जाला. तशेंच म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा. कामा कडेन रावून ताका बरी PG मेळोंक मागिल्लें. तेंय म्हाका देवान फावो केला. येसू उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान उपकार बावडटां आनी थँक्यू जिजस, लव यू जिजस सांगता. आमचे खातीर मागिल्ल्या प्रकाश ब्रदर आनी तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सहसंध्यांक काळजांतल्यान उपकार बावडटां. देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच तांच्या मिसावरान तांकां जैत मेळोवन दीन मागता. थँक्यू जिजस. 5 भासोण्यो आमी जणेकले उसारया. 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया. इसाया 60:1, जुवांव 8:12, इसाया 50:8, मलाकी 3:20, जुवांव 12:12 सांगाता म्हणया वेळार Isaiah chapter 60 verse 1. वट पर सरीचा तुझो उजवाड आयला, सर्वेस्परची महिमा तुझेर पसरता. John chapter 8 verse 12.
जेजून परत्यान तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचना, पण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. आयसाया चॅप्टर 58 वर्स 8. तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय वेगीच बरे जातले. तुमचे निधीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20. पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यान नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणान भलायकी आसतली. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. देवान म्हाका केल्ल्या उपकारांक साक्ष दिवंक खुशी वता. म्हज्या बाबाजीची भलायकी बरी नातली आनी हांवें पिटिशन घाल्लें आनी आमी ते वर्ड ऑफ गॉड सगळीं सदांच रिपीट करनासलें. आनी आतां म्हजो बाबाजी बरो जाला, ताची भलायकी बरी आसा. देवाक जावं अर्गां होगळाप आनी स्तुती हालेलुया. आनी सदांच मागच्या आमच्या खातीर मागच्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव सांबाळून दी आनी राखून दी म्हूण मागता. आनी आमकां मागोंक शिकयल्या तांकां देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव आयरीन फेर्नांडीस. हांव गोवा टावन उलयतां. म्हाका बार्तोलीनची सर्जरी केल्ली. म्हाका सारकें युरीन पास जायनासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें, तें हांवें रिपीट केलें. आतां म्हाका बरे भाशेन युरीन पास जाता. म्हजी दुसरी टेस्टिमनी, म्हजे डॅडी प्रोस्टेट एनलार्जमेंट ऑपरेशन केल्लें तेन्ना तावन बेंडाक दुखतालें, बसोंक त्रास जाताले आनी न्हिदल्यार उठोंक जायनासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें, तें हांवें रिपीट करीत रावलें. आतां ताच्यान बसोंक उठोंक जाता. म्हजें पासत मागलें देखून ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची भरपूर आशिर्वाद मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तर आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे आज म्हयन्याचो पयलो शुक्र जावं आसा सेंट जॉन द इव्हांजेलिस्ट चर्च मरोल. त्या सुवातेर सकाळीं 10 वरां 3 वरां पर्यंत विशेष आराधन अर्गा वकाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान आसतलें. आवर एंटायर टीम प्रत्येक तरा कोंकणी कावन्सल त्या सुवातेर आमी आसतले आनी चलोवन व्हरतले कोंकणी कावन्सल आनी आमी त्या खातीर माग्या आनी येया एकामेकाक सांगा व्हडा संख्येन येया. थोडी फ्यू वर्ड्स इंग्लीश आनी ट्रान्सलेटींग आराधनाची वेळ आसतली. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो फाल्यां सगळो दीस शनिवारा प्रत्येक तर मदर ऑफ गॉड चर्च मोगारनाड मँगलोर फाल्यां सकाळीं 9 वरां 4 वरां पर्यंत. मागीर सांजेर नायट वील राती सगळी रात नायट वील जायते ह्या जाग नायट वील आसतलें. हांव आसतलो एंटायर टीम शनिवारा आनी नायट वील जाल्यार हांव आसतलो. त्या खातीर येया व्हडा संख्यान आनी सोमेची स्वागत तुमी जाणेकली अनुभव करया. आमी सांगल्या प्रमाणे होली लँड लास्ट टायमाची टीम परतून आमी कंटिन्यू करता आमची फिरगज. तांतू तुमकां नंबर ह्या सुवातेर घाला जुनाच्या 15 तावन 25 तारखे पर्यंत. आनीक विशेष कळोवन दी 9702957091 तुमी कॉलिंग करूंक नजो कित्याक म्हणून तो नंबर आमी चेंज करता. त्या खातीर हांगा 2 नंबर आमी तुमकां दिला. दोनी नंबराचेर कॉल करा. म्हाका विचारना आमची टीम बरें मागण्यात आसा राती उपास करनासा विशेष ती तुमच्या खातीर मागता आनी देवाचे उतार तुमकां ते दितात आनी बरोवन तुमची पेटिशनां विरवणी जमती कितें दितात त्या खातीर तुमचे त्या नंबराचेर युथाच्या नंबरार कॉन्टेक्ट करा. त्या नंबराचेर कॉन्टेक्ट करा. हांगा आसा 2 नंबर कॉलिंग नंबर हें पेटिशन घालनाकात ओन्ली कॉलिंग नंबर 7204062984. दुसरे नंबर 8828448361. परतून कॉलिंग नंबर म्हणटा 7204062984. परतून म्हणटा 7204062984. परतून अनेक नंबर 8828448361. 8828448361. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांनी भरून दी. आज शुक्रार मात्र न्ही सगळो म्हयनो आशिर्वाद जावं दी. देवाची उतरां बळवंत जाया. येवकरिस्तांनी थीर रावा. तसो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांनी भरतलो. ह्या दिसांनी दैवीक 9 3 ते 4 चलतात. भाग्य या व्हडा संख्यान आनी आयतारा फेस्त जावन आसा दैवीक
देवच तुमकां जणकला आशिर्वादीत करून दी. परतून 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन. अर्गान जेसू होगळप जेसू महिमा जेसू म्हाका मुस्तुते पातावन कोंकली हाडली. राती न्हीद पडनातली. तशें जावन हांवें चिंतलें म्हजी कोंकली गूण जाल्यार हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाक साक्स दिता म्हूण. तशेंच म्हजी आतां कोंकली कंप्लीट जावन गूण जाल्या. देवाक जावं अर्गां होगळप आनी महिमा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. म्हज्या डॅडाक सांबाळ सोडुच्या खातीर आमी पिटिशन घाल्लें. ग्रुपाचें आमकां वर्ड्स ऑफ गॉड धाडले. आमी ती सदांच रिपीट करतलें हांव. म्हज्या डॅडाक एकच हप्त्या भितर सांबाळ सोडल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. तशेंच म्हजें दुसरें टेस्टिमनी जावन आसा. म्हजे बायेक साबार कडेन रिज्युमा दिल्ली. खंय म्हजे बायेक काम मेळना नासलें. ह्याच शुक्रारा दनपारां 3 वरांच्या मागणें रिवजना खातीर मागूंक आसलें. म्हज्या मम्मीक दिमेर पडून मागलें. म्हज्या बायेक बरें काम मेळ्ळ्यार त्याच दीस हांव टेस्टिमनी दिता म्हूण सांगलें. म्हज्या बायेक त्याच दीस सांजेर एक कॉल आयलें. तुका फाल्यांच कामाक जॉयन जावी ती म्हूण तेणी विचारलें. म्हज्या बायेक बरें काम मेळ्ळ्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. तशेंच म्हजें तिसरें टेस्टिमनी जावन आसा. म्हज्या मम्मीच्या पांयांत आसलें फळ टेस्टाक धाडूंक आसलें. तें टेस्ट नॉर्मल येवच्या खातीर आमी पिटिशन घाल्लें. म्हज्या मम्मीचें तें टेस्ट नॉर्मल आयल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. तशेंच आमी साबार पिटिशनां घाल्यात. ते सर पिटिशनां आमकां मेल्ल्या उपकारा खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. जेजू अर्गां. हांव ग्लेरविना डिसोजा दुबयसान उलयतां. म्हाका मेळ्ळ्या उपकारा खातीर हांव जेजूक पयले सुवातेर अर्गां दिता. आनी हांव फाटल्या 2 वर्सांसान प्रकाश ब्रदराची मागणी हांव आयकनासलें. आनी एक 5-6 म्हयन्या पयलीं हांव मस्त निराशी जाल्लें. आनी प्रकाश ब्रदराचें मागणें जावन आसलें कडपाडी. ताच्या पयलें मस्त कडेन ताचें जावन आसलें. हांव येवंक बायच जातालें. म्हाका आवड येताल्यो पूण म्हाका जावं नासलें. पूण हांव चिंतिनासतना प्रकाश ब्रदराच्या मागण्यात हांव कडपाडी 3 दिसाचे रिट्रीटेक हांव आयलें, एंट्री जालें. आनी तिसऱ्या मागण्याक म्हाका हांवें चिंतलें कामाक हांवें मस्त ट्राय करनासलें दुबयंत. आनी म्हाका हांव ट्राय करनासलें पूण म्हजें काम जायनासलें एज जाल्ल्या वरी. आनी म्हाका चिंतल्या प्रमाणें हांव रिट्रीट आयकन घरा येताना तिसऱ्या मागण्याक हांव रिट्रीट आयकन घरा येताना म्हाका मॅसेज आयली की तुजी विजा तुजे डिटेल्सांनी धाडूं. हांवें धाडलें आनी म्हाका बऱ्यांतल्यान बरें म्हाका काम फावो जालें आनी बरें घर म्हाका फावो जालें. आनी घरच्या बरी म्हाका ती मेळ्ळी. जेजूक हांव अर्गां दिता पयले सुवातेर. आनी जेजूक हो जाप केल्ल्याक जेजूक हांव मस्त देव थँक्स म्हणटा. जेजूक अर्गां दिता, दिनवासता. तशें प्रकाश ब्रदराक हांवें मागूंक लायिल्लें. ताणें आमचे खातीर मागल्याक हांव प्रकाश ब्रदराक देव बरें करूं म्हणटा. आनी ताच्या टिमाक आनी सगल्यांक हांव आमचे खातीर मागल्याक हांव समेस्तांक तुमकां आशेंत तुमचें देवाचें उदक सगल्याक संवसाराक परगाव जावं दी म्हूण हांव प्रार्थना मागतां. जेजूक तुका अर्गां आकांटा तुका जेजू. हालेलुया जेजू. प्रेज द लॉर्ड जेजूस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव सरिता. हांव कोड्याल तावन 5 वर्सां जावन हांव भुरग्याच्या देण्या पासत मागून आसलें. लास्ट इयर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी हांव देवान म्हाका कन्सीव जावचे पाग त्या वर्सा फावो केलें. आनी हेल्थी आनी नॉर्मल डिलिव्हरी की हांव ब्रदर प्रकाशा कडेन पेटिशन घाल्लें. आनी तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें हांव डेयली म्हणटली. फेब्रुवारी 11 देवान म्हाका नॉर्मल डिलिव्हरी मागीर हेल्थी बाळाक फावो केलें. देवाक अर्गां ओगळप. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.